नमस्कार. अंतरिक्ष अप एंड अवे ह्या कार्यावळीन तुमचो सगळ्यांचो परतून एकदा येवकार. हो प्रोग्राम आमी सुरू केल्लो तुमकां थोडेशें चड ज्ञान दिवपाक आमच्या ब्रह्मांडा बद्दल. आमचो जो विशाल विराट हो सुंदर विश्व आसा ताज्या बद्दल एक ल्हानशी अवेरनेस, एक आवड निर्माण करपा खातीर हो प्रोग्राम केल्लो. पूण आज आमी मातशें कितें तरी वेगळें करपाचें आसात. नॉर्मल कितें जॉग्रफी आनी सोलार सिस्टम आनी मिल्की वे गॅलेक्सी हे सगळे आमी जॉग्रफींतल्यान भायर सरून आज एक आमी हांगा करपा आसात भासाभास एक डिस्कशन, एक इंट्रस्टिंग टॉपिकाचेर आज हांगा एक डिस्कशन जावपाचें आसा. सो आमचे जे हांगा गेस्ट आज स्पेशल आयिल्ले आसात, पयलीं हांव तुमकां तांची वळख करून दिता. पयले सुवातेर हांगा म्हजे फुडें आसात राकेश राव. राकेश एक प्रोफेशनल फिल्म मेकर आसात. डॉक्युमेंटरी फिल्म करपाचें तांचो प्रोफेशन आनी तांचें स्पेशलायजेशन म्हणजे सायन्स डॉक्युमेंटरीज. मुद्दम सांगपा सारकें दिसता की राकेशाक एक बरीच संद मेळ्ळी जेन्ना गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया तांकां सिलेक्शन जालें टू गो टू एंटार्टिका. एंटार्टिका किंगडम ऑफ आयस आसा, थंय वचपाक कोणाक अलाउड नासता. पूण राकेशाक एक न्ही 2 वेळा वचपाक थंय संद मेळ्ळी आनी एंटार्टिकाचेर जे इंडियन सेंटर आसा, आमचे इंडियेचे जे सेंटर थंय आसात ते जे उबारतात ताजेर डॉक्युमेंटरी करपाचें तांचें काम आशिल्लें. हे तांचे अजून प्रोजेक्ट चालू आसा. हांगा दुसरे सुवातेक म्हजे कडेन आसा राज कुंकळकर. राज एक स्टुडंट आसात. हालींचे जे आमचे गोवा बोर्डाचे हायर सेकंडरीचे 12वीच्यो परिक्षा जाल्ल्यो तातूंत ते बरेच उत्तम मार्क घेवन पास जाल्ले आसात आनी जेन्ना हाय मार्क्स मेळटात आवय बापायंचे अशें ड्रीम आसता की कितें इंजिनियरींग करची, मेडिकल करची, म्हणजे इन शॉर्ट खूब पयशे तातूंत मेळटा असले एक प्रोफेशना कडेन आमच्या चल्यांक वचपाक जाय. पूण ते सगळ्यांतल्यान वेगळो वचून राजान एक सिलेक्ट केला एस्ट्रोनॉमी. एस्ट्रोनॉमी हो ताजो करियर ताणें सिलेक्ट केला आनी थियोरेटिकल एस्ट्रोफिजिक्स आणि एस्ट्रोनॉमी एज अ करियर हे चिंतपाक एक इंटिग्रेटेड डिग्री इन MSc इन फिजिक्स ताणें चूज केल्ली आसा. आनी हांगा निमाणे सुवातेक आसात दिपिका केंकरे. दिपिका एक शिक्षिका आसात, टीचर आसात. पणजेचे मुश्टीफंड संस्था हातूंतले जे मुश्टीफंड हायस्कूल आसा तातूंत ती मॅथ्स शिकयतात. आतां ही 3 वेगळी वेगळी व्यक्तिमत्वां आसात, पूण एक कॉमन आसा, सगळ्यांक एस्ट्रोनॉमी खगोलशास्त्र खूब आवडटा. तांचो आवडीचो विशय आसा. सो आज तुमकां सगळ्यांक आमच्या अंतरिक्ष अप एंड अवे हे कार्यावळींत हांव वेलकम करता. एक फीडबॅक म्हाका असो आयलो की तो म्हणटा की बरें आसा, इन्फॉर्मेशन बरें आसा, युनिवर्स इतलो सुंदर आसा, कळ्ळें, हें सगळें जालें, पूण हातूंत आनी कितें आसा, म्हणजे ताजें रेलेवन्स कितें आसा. आतां मानलें आमी फाटल्या प्रोग्रामान दाखयलें कसो आमचो ब्रह्मांड सुरू जालो आनी हाव द युनिवर्स स्टार्टेड. मनीस असो आदिमानवाच्या रुपान पृथ्वीर आयलो. सगळ्यांत पयलीं आमी केल्लें काम मनशान आकाशा कडेन पळोवपाचें आनी आकाशा कडेन पळोवनूच एस्ट्रोनॉमी सुरू जाली. एस्ट्रोनॉमीच्यान सायन्स सुरू जालें, मदर ऑफ सायन्स म्हणटात. मॅथ्स सुरू जालें, सगळ्यांत टायम सुरू जालो, फेस्टिवल्स आसा, सिजन्स आसा, वेदर आसा, कल्टिवेशन, सगळें आमी लिंक केलें खगोलशास्त्रा कडेन. हें सगळें बरोबर आसा, ती हिस्ट्री जाली. पूण आयच्या काळान इन द प्रेझंट सिनारियो एस्ट्रोनॉमीचे कितें रेलेवन्स आसा, हें कित्याक आमी शिकपा जाय. सो द क्वेश्चन वॉज वाय एस्ट्रोनॉमी. फर्स्ट राज हांव तुजे कडेन येवंक सोदतां. सो तुज्या लायफांत, तुज्या अंडरस्टँडिंगांत वेर इज द एस्ट्रोनॉमी, ताजो प्लेस कितें आसा, ताजें म्हत्व कितें आसा. एस्ट्रोनॉमी इज अ व्हेरी ब्युटिफूल सायन्स. पूण ताचो म्हत्व आमकां कितें आसा तें जाणून घेवपा खातीर स्टुडंट्सांक इंट्रस्ट घेवन जेन्ना बुकां बी वाचता पळय तेन्ना भरपूर असलें इन्फॉर्मेशन येता फुडें, जे तातूंतल्यान आमकां कळटा की आमकां एस्ट्रोनॉमी कित्याक शिकपाक जाय आनी तातूंतलो आमकां डे टू डे लिविंगेन सारको कितें डीप इम्पॅक्ट आसता तो. जशें की आमी पळयतले कित्याक तूं म्हणूंक सोदता डायरेक्ट एप्लिकेशन्स, डायरेक्ट आमचे डे टू डे लायफान एस्ट्रोनॉमीचे डायरेक्ट एप्लिकेशन आसा. आतां जशें की आमी पळयलां आसतलें की ग्लोबल वॉर्मिंग बी सगळें आसा आनी भरपूर लोक उलयता, पेपरांचेर बी येता. क्लायमेट सोडून आमी जे आसा नवीन नवीन टॅक्नोलॉजीज डिपेंडंट आसा आमी ताचेर. लायक सॅटेलायट्स, GPS, कम्युनिकेशन, जे TV पळयता आमी, सगळे सॅटेलायट्स आर अंडर द डायरेक्ट इन्फ्लुअन्स ऑफ द सोलर वेदर. सनाक स्टडी करून आमकां हे सगळे अशे फेनॉमिनस आसता पळय ते शिकून प्रिडिक्ट करपाक मेळटा की अमक्या अमक्या टायमाचेर असो फेलियर जातलो म्हणून. इवन सोलार पॅनल्स सॅटेलायटाचे चलयतात सॅटेलायट, ताका इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी दिता. एक्झॅक्टली. We can study and we can apply that to what happens to the sun. And we can study the sun and apply it to the other stars. So it is interrelated. मागीर आमकां जे आतां very important, आमी जाणा आसतले की डायनासोर्स आशिल्ले एक फावट अर्थाचेर आनी मोस्ट प्रोबेबल थियरी ऑफ देयर एक्सटिंक्शन is that an asteroid 65 million years ago came and hit the earth and that wiped out सगळे डायनासोर आशिल्ले, चेन रिएक्शन जाले, मेले, एक्सटिंक्शन जाले. म्हणजे 65 मिलियन वर्सां पयलीं जाल्ले ते परत जावपा येता. सेम
can repeat. Same can happen. बरोबर. So astronomy, as you know, asteroids are also important part of astronomy, solar system. So ते आम्ही स्टडीज करता. हे जशें आतां आमची टेक्नॉलॉजी वाडत आसा पळोवपाक मेळटा की कितले नंबर वाडला ते नियर अर्थ ऑब्जेक्ट्स. इतले अबाउट 4500 नियर अर्थ ऑब्जेक्ट्स कॅन बी थ्रेटफुल टू अस. आनी पळय अशेंच तांचो सेन्सस केल्लो आसा आनी कितले नंबर्स पळय नियर अर्थ ऑब्जेक्ट्स. म्हणजे वी हॅव टू बी केअरफुल की आम्ही दोळे धापून पृथ्वीचेर जगूंक शकना. आम्ही एस्ट्रोनॉमी करूंकूच जाय, आकाशाकडे पळोवंकूच जाय टू सेव आवर सेल्फ. द डेंजर्स आर नॉट ओनली ऑन द प्लॅनेट बट दे आर आउटसाइड द प्लॅनेट ऑल्सो. आणि मागीर पळोवपाक गेल्यार एक दीस असो येतलो की वी वील हॅव टू लुक बियॉन्ड द अर्थ फॉर आमचे सर्वायवल. वी वील हॅव टू गो बियॉन्ड द अर्थ. सना अर्थार आमी रावंक शकचेत ना, कित्याक रिसोर्सेस जे डिप्लीट जायत आसा, पॉप्युलेशन बी वाडटा तशें वी हॅव टू अकॉमोडेट आवरसेल्व्स. आणि पळोवपाक गेल्यार exoplanets, these are planets which circle stars other than the sun. भायले नवे प्लॅनेट्स, भायले नवीन प्लॅनेट्स, आमच्या सोलर सिस्टमाचे भायले प्लॅनेट्स. एव्हरी डे पेपरार तुम्ही पहिला असतले की नवीन नवीन अर्थ लाईक प्लॅनेट्स म्हणून डिस्कवर जायत आसा. बरोबर बरोबर. And we can see that we will have to travel to those planets. We cannot stay space travel. Space travel. So space tubes, interspace stations, जसे म्हणता आम्ही स्पेस टेक्नॉलॉजीज ते डेव्हलप करता आम्ही मूव करपाक. सो दिस इज एक एक्झाम्पल आसा आर्टिस्ट इमॅजिनेशन. ओके. मागीर व्हेरी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन जो आमच्या मनाचेर आसा रायट सिन्स ह्युमॅनिटी हॅज कम अक्रॉस एलियन्स, एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल. म्हाका दिसता तू म्हणटा आर वी अलोन इन द युनिवर्स. एक्झॅक्टली. आमी आसा काय ब्रह्मांडान आनी कोण आसा तेच तो क्वेश्चन सगळ्यांचेर. आता मी पिक्चरा पळोवन फॅसिनेट जाता. पण ते एक फिक्शन आसा. फिक्शन. But that is also a very important part to solve, because if they can survive, maybe we can survive also somewhere else. So we have to look at what technologies. Astronomy believe करता की एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल आसात आमकां सोडून आनी ब्रह्मांडान आनी कोण आसा. So astrobiology म्हणून जे field आसा that is dedicated towards studying the possibility of life outside the earth. So हे सगळे नवे astrobiology. These have direct applications to our own living. Okay. तर राज तुम्ही आमकां सांगलें अबाउट लॉट ऑफ एप्लिकेशन्स जे आयच्या दिसार प्रेझंट टेक्नॉलॉजीन एस्ट्रोनॉमी खंय खंय आसा. आतां हांव डायरेक्टली मॅडमी कडेन येता, दिपिका कडेन. दिपिका, तुका कितें दिसता की आमची एज्युकेशन सिस्टम जी आसा सद्या, इंडिया आमी सोडया, एज अ मॉडेल गोवान येवया. वॉट इज देअर इन एस्ट्रोनॉमी इन अवर सिलेबस टुडे? The present curriculum in Goa doesn't give much weightage to astronomy as such. Okay. Whereas earlier syllabus which we were following, there were a lot of topics which are related to astronomy. Okay. They were talking about stars, planets, then asteroids, then about the universe, supernova, Big Bang. And lots more. Okay. But the present curriculum doesn't give that much of scope. Cool. Like if you see presently in primary, so there are some books which just introduced the topic to the students, like there are stars, there is sun, there are planets. But in depth kind of? No, nothing in depth. Okay. Then later on there is another like a gap, and then afterwards in standard 6 geography textbook, again there is something about stars and planets. Okay. And again after 1 year's gap in standard 8, it is related to science again, wherein again the same topic, stars. Yes, the same topic is repeated with little more of information. Nothing new. Okay. And in 5th also, now there is a textbook, in English textbook, wherein they have a topic on Sunita Williams. So which talks a lot about astronauts, satellites. That's all. It is an interesting subject, but our curriculum is such that like it creates interest, but then very soon the interest is dies down. तुम्ही म्हणल्या भशेन न्ही की सुनीता विलियम्सा बद्दल लेसन आसा, पण एका भुरग्याक जर सुनीता विलियम जावपाचें आसा, कशें जावपाचें तातूंत आमचें एज्युकेशन सिस्टम ताका सांगना. देयर इज नो गायडन्स. सो फ्रॉम हियर हांव राकेश तुजे कडेन येता. आतां यू आर इनटू एस्ट्रोनॉमी एज अ हॉबी, यू आर इनटू सायन्स फिल्म मेकिंग. इन युअर ओपिनियन आज एस्ट्रोनॉमी खंय आसा? म्हणजे आमचे जे स्टुडंट्स आसा राजा सारके, इज इट वर्थ फॉर देम टू स्पेंड देयर लायफ इन एस्ट्रोनॉमी? इज इट रिक्वायर्ड? लायक डू वी हॅव इनफ ओपनिंग्स आज एस्ट्रोनॉमीच्या फिल्डान? की इंजिनियरींग आसा, मेडिकल आसा, खूब आसा, पूण एस्ट्रोनॉमी अशें कितें एप्लिकेशन्स आसा करियर वायज? कितें म्हणटा तूं? Okay, as you rightly said, Satish, and like as Raj has said, all the topics that are evolving in astronomy, a lot of tremendous scope in India and abroad also. Although yes, as ma'am also said that we don't have, we don't give the exposure to students at much earlier age to pursue astronomy as a career or astrophysics as a career.
But once you have done your basic graduation, there are several institutions in India which are catering to astronomy and astrophysics. Which we are not aware about. Which we are not aware. Now that is where the education at teachers school level should actually be brought up. And I think education department should actually look out in popularizing such institutions and getting it availed to students. Openings. Yeah. But for instance, like we have Indian Institute of Astrophysics in Bangalore. Now they have state-of-the-art telescopes. Now this telescope what you're seeing here is the high altitude telescope in the world at almost 21,000 feet. Where is this? This is at Ladakh. Henley. At Henley telescope. This is the high altitude telescope at Ladakh. This is how the telescope looks. And apart from that, there is an entire university dedicated to astronomy. It's called Inter-University. In India, we have a university dedicated to astronomy in Pune. And it is called Inter-University Center for Astronomy and Astrophysics. Professor Jayant Narlikar, if you remember, the renowned astrophysicist, famous astronomer. You can call him like father of Indian astronomy. It was his initiatives of starting such a wonderful university. And this university also has a very big telescope, which is available for astronomers to come and take research work. Apart from that, there is this radio astronomy project that is happening in India, and people might not know, but the world's largest telescope, radio telescope, is in India. In India? And that too very close to Pune and very close to Goa. People can even go and come back even science holiday. Science holiday thing. It's called GMRT, Giant Meter Wave Radio Telescope. Then where is this? It is in Pune. This is close to Pune, 80 kilometers from Pune, a place called as Narayangaon. So it's a wonderful drive. आमी अवेरूच नाशिल्ले वर्ल्डाचो सगळ्यान व्हडलो टेलिस्कोप इंडियन आसा आमकां खबरूच नाशिल्ले. And these are the projects which already exist, but now India is propelling itself into taking up a lot of astronomy projects. Now we are putting up a very big solar telescope again in Ladakh next to the Pangong Lake. So it's called the National Large Solar Telescope, and the specification of this telescope is that it can be used for both daytime and nighttime astronomy. Now these are only about optical observations. Now you might have heard 2 years back with the Chandrayaan mission, India reaching up to the moon. Now this was one space probe that was launched, Chandrayaan 1. mission. And over the years to come, India is planning to land on moon with a rover in 2015 or 16. म्हाका दिसता राकेश की इंडियन्सांचे लक्ष एस्ट्रोनॉमी कडे गेले खूप वाटेन because of Chandrayaan mission. Chandrayaan mission, exactly. And then very soon, now this is very important for me to tell that there is plans of India to put first Indian on moon. Astronaut on the moon. Astronaut or Indianaut or whatever you would want to say. Indian on the moon. First Indian on the moon. So our students have a scope. Yeah, the students who are at the schooling age now, and ma'am, I think you should tell your students to take up astronomy, because it will be they who will be at the time when this technology develops. They'll be the pioneers in going for such a mission. And one more thing very important to tell for all our researchers, like for Raj and thing to look out for upcoming projects, is this TMT project. It's called 30-meter telescope. 30 meters? 30 meters telescope. Now this is a world consortium project. Many countries from all over the world. Joint venture, and India is a part of it. And they're going to put up a 30-meter telescope in Hawaii Island. म्हाका दिसता दीपिका सारखे टिचरींगचे आता कर्तव्य आसा की शी शुड एज्युकेट हर स्टुडंट्स की इतले सगळे आमचे एस्ट्रोनॉमीन ओपनिंग्स आसात. व्हेरी ट्रू. करेक्ट. बरेचशे इंटरेस्टिंग लेवलाचेर आमचे हे कन्वर्सेशन पाविल्ले आसा. भासाभास आता फुडें आमचो चालू उरतलो, पूण आता एक ल्हानसो ब्रेक घेवपाचो वेळ आयिल्लो आसा. पळयत रावात अंतरिक्ष अप अप एंड अवे.